येस अखिल बाब, आम्ही असा सध्या बोडगेश्वर देवळा कडेन न्हू आमी पळयलां की तुमी ओनू एक जॉयंट व्हील जे आसा ते घातलेले आसा ते फाटल्यानूय आमकां दिसता. काल आमी पळयलां की जी कन्सर्न सगळी ऑथॉरिटी आसा, कलेक्टर म्हणा, डेप्युटी कलेक्टर म्हणा, त्यांचे वांगडी त्यांचे ऑफिसर्स म्हणा, म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ आसलो आणि काल म्हापसा पुलिसांचो सुद्धा स्टाफ आसलो. काल त्यांच्यानी 18 जे स्ट्रक्चर्स आसात झोपाळे वगैरे ते आणि अलॉंग विथ 2 व्हडली जॉयंट व्हिलां ती काल म्हापसा बोडगेश्वर देवळा कडेन त्यांच्यानी सील्ड केली. सो एक्झॅक्ट जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळी सील्ड करपाची की तुमचे कडेन रितसर कसले एनओसी परमिशन फायरीचे ना, जे प्रिकॉशन नॉर्म्स घेवंक जाय ते ना. सो कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर तूं? एक्चुअली सांगपाचें म्हटल्यार कितें जालां, हांवें एकट्यान हें स्वता अशें घालूंक ना. जावपाचें म्हणजे स्टार्टिंगच्यान सांगपाचें म्हटल्यार एक थोडे आमचे म्हापशेचे लोकल आहा न्हू, सगळ्या कडले म्हजे फ्रेंड सर्कल आहा, म्हापसा खोर्लेचे, मागीर कुचेलचे, करासवाड्याचे, मागीर ओवरऑल हे म्हापसा सायटीतले सगळे, मागीर थोडे गिरवडचे, बस्तोडचे, सगळे अशे फ्रेंड आहा तेंचे. सगळ्यांनी मेळून एक 6 म्हयन्या पयलीं प्लॅन केलो की बाबा अशें अशें आसा, ह्या वर्सा आमी जायंट व्हिलाक लागून हे फुडें सरया म्हणून, कळ्ळें न्हू. सो हे जायंट व्हिलाक लागून आमी फुडें सरया म्हणना फुडें ओके म्हटलें, कळ्ळें. सो तेंच्यांनी कितें केलें, म्हाका अशें प्रपोजल घालना फुडें हांवें चिंतलें आनी मागीर खंय खंय हांवें स्टार्ट केलें, कळ्ळें न्हू, प्लॅन करपाक, खंयच्यान हाडपाचें, कितें करपाचें सगळें केलें आनी आमी हांगा प्रपोजल घातलो. सगळ्यान फर्स्ट प्रपोजल म्हणटात तो म्हाजो हांगासर, कळ्ळें, बोडगेश्वर देवळा कडेन. मागीर सेकंड तेजें एप्लिकेशन येयलां, कादर म्हणटात तेजें. सो खंय तरी भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की आमची हिंदूची जात्रा आसा, ही हिंदूच्या जात्रेक आमी मातशें फुडें सरून आमी घालया म्हणून, कळ्ळें न्हू. आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना, तो कादर घालता कितें करता ते तेजें, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे मागीर आमचे मिटिंगेक उलोवप जालें, आमकां मिटिंगेक हांगा आपयलें, विचारलें कशें कितें तुमी करूंक सोदता, कितें करूंक सोदता बीन, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे हांवें सगळो म्हाजो प्रपोजल घातलो. म्हटलें पळय, म्हटलें कादरान एक अमावंट तुमकां दिल्लो न्हू लास्ट इयर, तेज्याकीन हांव म्हटलें सुबेसूच दिता देवळाक, कित्याक इतले आमी सगळे भुरगे फुडें सरून केला न्हू, कितें तरी करपाक सोदता आमी, कळ्ळें न्हू, म्हापशान आमच्या जात्रेक आमकां दिवचें म्हणून, कळ्ळें. सो म्हटलें म्हाजो फूल सेटअप रेडी केला, म्हटलें मशिनरी म्हटलें सारकी नंबर 1 न्यू सगळे रायड बूक केला म्हटलें हांवें, कळ्ळें न्हू. सगळे न्यू रायड म्हाजे बूक आसा आनी त्याच बरोबर म्हटलें आमी म्हटलें हांगा घालपाक सोदता. सो हे प्रपोजल एम्युजमेंट पार्क आमी घालता, त्याच्या बरोबर म्हटलें आमी म्हटलें कितें तरी बरें करूंक सोदता, कळ्ळें. सो तशें आमी ते सांगलें, हांगा जितले रायड्स येयला पळय चडशे तुमकां रायड दिसतले, कळ्ळें न्हू, तितूर थोडे न्यू येयला. सो हे रायड हांवें ऑलरेडी पयलीं बूक केल्लेले. कमिटीन कितें केलें, आमकां दिता म्हणून सांगलें आनी लास्ट मुमेंटाक ते दिले, ते आमकां इंटिमेट सुद्दां करूंक ना, कळ्ळें न्हू. खूब वायट दिसता, आमी इतले फाटसून लागले, कळ्ळें न्हू, की बाबा आमकां दिया, आमी करूंक सोदता. त्याच बरोबर जायंट व्हील घातलेच म्हणून अशें ना, कळ्ळें न्हू. हांवें तांकां सुबेज डोनेशन कितें देवळाचें आहा पळय, कळ्ळें न्हू, लास्ट इयर कितें 12 लाखांक गेल्लें. ओके म्हटलें, चल आमी सगळें कलेक्शन करून आमी 15 लाख डोनेशन करता म्हटलें. त्याच बरोबर म्हटलें तिकेट सुद्दां म्हटलें 100 रुपीज करता म्हटलें, कळ्ळें. लास्ट इयर तिकेट कितली केल्ली, 150 रुपीज तिकेट आसली. 12 लाखांक गेल्लेले, लास्ट इयर 150 तिकेट दवरलेली. हांव 15 लाखांक म्हटलें आमी हें करता सगळे भुरगे मेळून आनी प्लस म्हटलें म्हापशेकारां खातीर म्हटलें हांव तिकेटूय देंवयता म्हटलें, सगळ्यांक बेनिफीट जावं न्ही, कळ्ळें कितें जाता तो. हे जावन करून सुद्दां हांवें तांकां तेच म्हटलें की बाबा अशें अशें आसा, कळ्ळें, ह्या बाबतीन की तो फुडें सल्ला करपाक आमकांय दिवचें ह्या सायडीन, त्या सायडीन जर तो करता न्हू जाल्यार आमकांय ह्या सायडीन दिवचें म्हणून आमी मागणी केल्ली. जालें कशें, आतां तेणें 25 लॅक्साक कितें तरी ते व्हेले, ते कळ्ळें न्हू. हांव त्या सायडीन जे घातला पळय, गिरीच्या रोडाचेर घातला ते कादराचे, आनी हांगा कलांगूट रोडार घातला पळय हे आमचे लोकलांचे सगळ्यांचे मेळून, कळ्ळें. सो हांवें तांकां कितें म्हटलें, चल तुमी तांकां दिलें केलें बरें आहा, कळ्ळें न्हू. आमकांय कोणें सपोर्ट केलो खुबश्या जाणांनी, कळ्ळें न्हू, कित्याक इतले सगळे जर भुरगे फुडें सरले जाल्यार सपोर्ट करून तांकां घालूंक दिवचें म्हणून. न कळत खंयच्यान तरी कळ्ळें किंवा प्रायवेट प्लॉट म्हणून, कळ्ळें. सो ह्या प्रायवेट प्लॉटा वांगडा आमी एग्रीमेंट मारलो, 5 वर्साचो एग्रीमेंट मारलो तेच्या बरोबर, आनी आमी फुडें सरले. कित्याक आमकां सांगलेलें प्रायवेट प्रॉपर्टीन जर तूं करता हांगा हे एम्युजमेंट पार्क, तुका देवस्थानाच्या एनओसीची गरज ना, तुका त्या सायडीन दिवंक ना मरे, ते कादराक दिलें न्हू तेंच्यांनी. जाल्यार आमकां कितें सांगलें की बाबा चल आमी फूल सपोर्ट करता, तूं हेडीन प्रायवेट प्रॉपर्टी पळय तितूर घालया म्हणून, कळ्ळें न्हू. फुडें सरले, केलें. आमकां फायराचे परमिशना शिवाय काय काम स्टार्ट करूंक नासलें जेन्ना, आनी थंय पयलें जाल्यार परमिशना पयलीं सगळें रेडी आहा. आयच्या दिसाक आमचें परमिशन घेतल्या उपरांत सगळें रेडी केलां. फायराची परमिशन मेळ्ळा, मागीर आमकां पुलीस स्टेशना वयली, हेल्थाची रेडी आहा, आमकां फक्त थंय आमकां सबमीट करपाक जाय म्युन्सिपालिटीची.
काल सडनली कितें जालें आयज जात्रा आहा जाल्यार रातचे 10 सुमार आमकां आपयला हांगा कळ्ळें न्हू 10 सुमार आमकां कलेक्टर ऑफिसान आपयला देवस्थानाची कमिटी आसलेली सगळे आसले कळ्ळें आनी थंय आमचें उलोवप जालें की हे आमकां डॉक्युमेंट्स दिया तुमचे आमी सील काडटा तितूर तेंच्यांनी मॅन्डेटरी एक डॉक्युमेंट घातलो देवस्थानाची NOC आनी आमकां खबर आहा देवस्थानाची NOC आमकां दिवपाक तयार ना हांव कितें म्हणटा कित्याक अशें करता आमकां आमी इतले त्रास करून सगळे इतले उबे केला कळ्ळें न्हू वायट दिसता हे सगळें पळोवन खरें सांगपाचें म्हटल्यार इतले सगळे उबे करून आयच्या दिसा आयज जात्रा आनी आदले दिसा रातीक तुमी आमकां सांगता की NOC आमी तुमकां दिवची ना आनी मॅन्डेटरी डॉक्युमेंट म्हणून ही कोणी सांगली दिवची ना म्हणून देवस्थानान NOC आमकां देवस्थानान दिवचें ना म्हटल्यार पयलींच्यानूच आमकां करूंक ना न्हू सपोर्ट तेंच्यांनी आमी सांगलें आमकां एकूच चान्स दिया एकूच वर्सां करता पळय म्हटलें आमी सगळे भुरगे मेळोन करता जात्रा कळ्ळें न्हू सो म्हटलें आमकां एक चान्स दिया आमी करून पळयता कळ्ळें तेंच्यांनी आमकां दिवंक ना NOC आतां देवस्थानाची NOC ना जाल्यार आमकां म्युन्सिपालिटी दिवंक शकना कळ्ळें बाकीचे आमी सगळे NOC काडलेले आसा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जेन्ना तुमी एग्रीमेंट केलो हो ओनू केलो हो पुरुच्यान केल्लो हा ह्या वर्सा केलो हे लास्ट मोमेंटाक झाले सगळे ते कशें जाले थंय आमी इतले प्रपोजल दिवन करून सुद्दां म्हाका सांग आमी पयशे डोनेशन वाडयले त्याच बरोबर टिकेट ह्या देंवयली कळ्ळें न्हू ह्याच वर्सा 25 लाखाक व्हरोंक जाय आसले जेन्ना आमी करपाक देंवले इतले वर्सा 3.5 लाख 4 लाख 6 लाख अशे देवस्थानाक दिल्लेले आसा म्हणजे आमी जेन्ना करूंक देंवले तेन्ना तूं 25 म्हणजे तूं 25 दिवं शकता देवस्थानाक जाल्यार इतली वर्सां तुवें कित्याक दिवंक ना आमच्या देवस्थानाक 25 दिता म्हणून तुमी ते दिवन उडयले ताका एक चान्स दिवचो आसलो ना आमी करपाचे बरें करपाचें त्याच भायर हांवें वयल्यान कमिटी कडेन तेंच्या एका मेंबराक हे सुद्दां सांगलेले तेणें 150 रुपया तिकेट केल्ली न्हू म्हटलें बरें चल 150 रुपया तिकेट केल्लेली जाल्यार एक थोडे सुबेज जोडला आसतले तितून एक बारीक प्रोग्राम कर तूं म्हापशेकाराच्या भुरग्यां खातीर कोण स्कुलांतले गरीब भुरगे आहा कॉलेजीन BCA बीन करता ते भुरगे आहा ते एफोर्ड करूं शकना लॅपटॉप बीन थोडे अशें हांवें पळयल्लेले आसा कळ्ळें आमी तसो प्रोग्राम करुया एक 5 लाख मोडया कळ्ळें न्हू तूं एक 10 लाख सुबेज जोडल्या न्हू एक 5 लाख मोडया तुमीच करा प्रोग्राम तुमीच दिया तेंकां कळ्ळें न्हू हेजो कितें तरी बेनिफीट जावंक जाय इवन स्टॉल सुद्दां हांगा आमी कितें प्लॅन केला पयशांचे चिंतोंक ना आमी लोकलांक कॉन्टॅक्ट केला आमकां पयशे स्टॉलाचेर आमी काय घेवन बसोंक ना कळ्ळें न्हू हांगासर लोकलांनी हॉटेल बीन घातला कोणें यंग यूथ भुरग्यांनी ज्यूस सेंटर घातला शेकाचे घातलेले हांगा कळ्ळें सो हो फाटलो सेटअप आतां सगळो तुमचो हो फूल सेटअप आमचो आयज उबो जाल्लो आसा हेजेर सील लागलेले आसा ह्या सेटअपाचेर इतले त्रासान आमी सगळे उबे केला हांगा आमी 15 ते 20 लाख सुमार इन्वेस्ट केल्लेले आहा हेच्या भितर सो आतां तुमकां जी मेन कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी सांगलें की देवस्थानाची NOC हाडा पयली हय ओके देवस्थान तुमकां दिना पण देवस्थानान कितें म्हटलें तुमकां की शेतकाराची प्रायव्हेट जागो जाल्यार तुमकां आमची लागना म्हणून सांगला ओके सो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेतकारां कडसून तुमकां कितें लेखी मेळला की तुमी हे करा हय शेतकारा कडेन हांवें 5 वर्साचो एग्रीमेंट डायरेक्ट प्लॉटाचो सगळ्या ऑफिसांनी आमी लायलेले आसा फूल फायल करून सगळ्या डिपार्टमेंटान आमी सो ऑन दॅट एग्रीमेंट बेस ते हे करना इशू केली फायराची केली सगळ्या कडेन इशू जाली आमच्या कडेन फक्त आतां कशें आहा सील काडपा खातीर म्हणटा देवस्थानाची काडटले न्हू आतां व्हडलें कितें जालां पळय म्हाका खरें खबर ना हितूर कितें आहा ते इनवॉल्व कळ्ळें न्हू आयच्या डेटीक तेच्या कडेन सगळे NOC आसा आयच्या डेटीक आमच्या कडेन देवस्थानाची ना म्हणून तेंच्यांनी हें केलें देवस्थानाची ना म्हणून म्युन्सिपालिटीची ना आनी तेका लागून सील केल्लेले आसा आनी अजून मेरेन अशें जाल्लेलें आहा की सील केला आयज सगळे तेणें डॉक्युमेंट सबमीट केले ते जायंट व्हील त्या सायडीकले स्टार्ट जातले गिरीच्या रोडा वयले आनी आमचे सगळे उबे करून इतले हार्डवर्क करून हें केला ते आतां हितून एक कन्फ्युजन म्हाका की देवस्थान म्हणटा जर प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जाल्यार आमची NOC तुमकां कित्याक जाय कन्सर्न ऑथॉरिटी म्हणटा की देवस्थानाची हाडा म्हणून ओके सो हेचेर आतां देवस्थान जे आसा हे तुमकां कित्या खातीर NOC दिना एक्झॅक्ट मेन फाटलें कारण कितें हे रिजन म्हाका सुद्दां खरें खबर ना तेंकां विचारलें हांवें हेचे फाटसून रिजन कितें तो सुद्दां म्हाका मेळ्ळो आमचे तेच्या बरोबर काय वायटपण ना कादरा बरोबर तो येवन म्हाका वयल्यान येवन सांगून गेलो बाबा तूं तुज्या सायडीनच्यान तूं घाल म्हाजें तुका ऑब्जेक्शन ना आनी हांवें तेका तेच सांगलें तूंय तुज्या स्टायलीन कितें आहा तो धंदो चल आपणाकूय म्हाकाय काय येना म्हणून सांगलें तेका ऑब्जेक्शन कळ्ळें न्हू आपूण जाल्यार येवन देवस्थानाक ऑब्जेक्शन आसा देवस्थानाक कितें ऑब्जेक्शन आहा म्हाका खबर ना काल आमी कलेक्टर ऑफिसांत तांकां नाका हे दोन नाका हे कितें ते म्हाका खबर ना कळ्ळें न्हू तेंचे एक्चुअली कितें रिजन आहा ते तेच्या फाटसून कळ्ळें न्हू की तेकाच दिवचे आमचे ह्या सायडीन कित्याक चलचे न्हू ते आमी सगळे लोकल तुमचे म्हापशेचे भुरगे हांगासरले आमची जात्रा ही सगळ्या भुरग्यांची सगळे म्हापशेकारांची जात्रा ही कळ्ळें न्हू इतले सगळे फुडें येवन करून हें केलां आनी आयज वायट दिसता सगळे अशे सील मारलेले पळोवन खूब स्ट्रगल आहा हितूर करपाक आतां तुमी देवस्थानाक मेळपाक गेल्ले सगळी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा डेप्युटी कलेक्टरूय आसली मामलेदारूय आसलो ओके
कितें आतां सांगलां तुमकां मिटींग भितर तुमची जाल्या आतां कलेक्टर सर मामलेदार सगळे जाण असले थंय कळ्ळें न्हू आनी आतां जालां कशें तेंच्या वांगडा आमचें डिस्कशन जालें तेंच्यांनी म्हटलें एक पॉयंटाचेर या आनी तुमी सेटल करा कमिटी बरोबर की NOC तुमकां हें करून कळ्ळें न्हू जें कितें आसा तें तुमकां आनी एकदां NOC घ्या आनी दोनूय तुमी सुशाखात चलया म्हणून मात कमिटी आमच्या कडेन आतां आमी थंय वचोन बसलेले कळ्ळें न्हू कमिटीचो अध्यक्ष एडवोकेट वामन पंडीत आहा न्हू तो अजुनूय येवंक ना आमकां मेळपाक आनी आमच्या कडेन टायम लिमीट आहा कितलो 4 पयलीं सगळे दिवंक जाय आसलेले आनी आतां 4 हार्डली ऑफिसान आसलो न्हू तुमच्या आसलो उलयताना फुडल्यान मात येवंक ना तो आमच्या कडेन उलोवपाक लागून सो हो टायम दुखलीत आहा आमचो कळ्ळें सो आयज जर बंद जाल्यार शेनवार आयतार 2 दीस बरो बिझनस करूं येता न्हू तो आमच्यान करूं येवचो ना थंय आयज रातीक घुंवतले ते जायंट व्हील आमचे हे हांगासरले जे आसा न्हू हिंदू भावांचे सगळ्यांचे जायंट व्हील ते घुंवचे ना कळ्ळें सो जर तुमकां NOC दिना फुडले पावलो आतां कितें कित्याक येदो व्हडलो तुमी आतां इतले लाखाचो सेटअप हांगसर माल पयशे इतले इन्वेस्ट केल्ले आसा ओके मेहनत फाटले तुमची खूब आसा ती मेहनत तुमी कशी सफल करतले ओ ती पिड्यार जातली मेहनत आतां हेजेर हांव तुका कितें उलो हांव कोणाच्या अगेन्स्ट लॉच्या म्हाका वचपाचें ना कितें कायदो हातीन घेवन कितें करपाचें ना डिपार्टमेंट जर सांगता की बाबा तुमचें अनसील केल्या उपरांत डिमॉलिश करा करता डिमॉलिश मात खूब वायट दिसतलें की आमचे हिंदू भावांचे सगळ्यांनी मेळून फुडें येवन हें केलां न्हू तेंचे ही हार फक्त म्हाजी एकट्याची न्हू ही फूल हिंदूची हार म्हणून चिंता कित्याक ह्या वर्सा खुबशे संघटना फुडें सरलेली की बाबा ह्या वर्सा अशें आमच्या हिंदू भावाक दिवचें म्हणून कळ्ळें न्हू हांव कांय ना आमी कितें इन्वेस्ट केला तें आमचे लॉस आमी बॅर करतले कळ्ळें न्हू डिपार्टमेंटाच्या अगेन्स्ट कायद्या भायर वचोन कांय करपाक ना आमी सो ते कितें आहा तें काड म्हटलें जाल्यार काडटले आमी मात सगळ्यांचें मन दुखावतलें कित्याक हितूर खूब जाण लोकल भुरगे बीन इनवॉल्व आहा हें करपाक लागून इतली कितें पॉलिटिक्स चल्ल्या भितर कितें तुका कितें दिसता पर्सनली कितें दिसता हितून कित्या खातीर अहें पर्सनली आनी कित्याक इतलो तुमकां सपोर्ट आतां मेळना ज्या जाग्यार लास्ट इयर 12 गेल्लेले त्या जाग्यार हांवें 15चे हे सांगले प्रपोजल दवरले त्या भायर एका सायडीन वाडयले दुसऱ्या सायडीन टिकेट देंवयली कळ्ळें न्हू तर त्या जाग्याचेर 25 जर गेले ते जाल्यार थंय कसलो कितें येतले ते म्हाकाय खबर ना कित्याक आतां आमी पळयलां की जाय ते पॉलिटिशियन्स आमदारूय म्हणटा जर गव्हर्मेंट नोकरी मेळना जाल्यार सेल्फ कितें तरी करा आनी सेल्फ करपाक जर तुमी अशें यूथ जर फुडें सरतात जाल्यार तुमकां जर लोकांचो सपोर्ट जाय तसो मेळना जाल्यार कशें कितें आतां हें युथांक म्हणटा बाबा तुमी फुडें सरा बिझनस करा कळ्ळें न्हू ह्या बाबतीन एक्चुअली तेंच्यांनी हेजेर चिंतपाची खूब गरज आसा फर्स्ट ऑफ ऑल यूथ म्हणना फुडें हांगा तुका अशें दाखयता स्टॉल्स घातलेले हांगा युथान एक हॉटेल घातला एक ज्यूस सेंटर शेक बीन घातलेला आनीक बाकीचे सकाळीं येयल्लेले तेंकां देवन माटो घालपाक दिवंक ना हांगा आमच्या कडेन NOC ना म्हणून हे सगळे जे आसले पळय लोकल महिला मंडळाचो एक ग्रूप येयल्लो लोकल भुरग्यांचो एक ग्रूप येयल्लो हे सगळे भुरगे हे आयज सगळे दुखावलेले आहा सकाळच्यान म्हाका फोन करतात कितें जालें आमी स्टॉल घालपाक येयला आमकां गाडी देवन हांगा घालपाक दिना म्हणून कळ्ळें हे अशें सगळें जाल्लेलें हितूर कशें आहा एकटो दुखावचो ना हितूर खूब जाण दुखावलेले आहा ह्या गजालीन कळ्ळें आनी एप्रोक्सिमेट कितलो इन्वेस्टमेंट जालो तुजो आतां मेरेन तुजे मनीस लायसर सगळें सेटअप मारीसर एक नाना म्हटल्यार एक 18 ते 20 लाखाचो सेटअप हो ओके फूल म्हणजे अजून मेरेन हे सगळे फक्त एडवान्स दिला त्या भायर ट्रक लोडिंग एक हेचे 6-7 ट्रक ते एकट्याचे आमकां 45-50-55 तशें दिवचें पडला सो फाल्यां सकाळीं नाका म्हणली जाल्यार कॉम्प्रोमायज कशें तरेन म्हणजे कॉम्प्रोमायज मिन्स तूं स्वता कॉम्प्रोमायज कसो करतले कॉम्प्रोमायज म्हटल्यार हेजेर एकूच की आमी लॉस बॅर करचे पडटले आमकां मात खूब वायट दिसतलें सगळ्यांक कळ्ळें न्हू सगळ्यांक खूब वायट दिसतलें की अशें इतले फुडें सरून करून ज्या जाग्यार देवस्थान दोगांयक दिवं शकताली NOC ज्या जाग्यार देवस्थान दोगांयक NOC दिवं शकताली थंय दिवंक ना तेका दिली आनी आमकां दिवंक ना कळ्ळें न्हू सो अजुनूय म्हाका होप आहा जें कितें जितलें हांगा घडलां न्हू खरें सांगपाचें म्हटल्यार एक हांवें खूब एक्सपिरियन्स केलो कळ्ळें न्हू बोडगेश्वर देवाचो इतलो अस्तित्व दाखयलो तेणें गिडगिडटाले आमी लिटरली हांगा येवन कळ्ळें न्हू आमकां दिया आमी करता आमकां दिया आमी अशें करता आमी तशें करता सगळ्या भाशेनचें जाता तितलो बऱ्यांतलो बरो प्रपोजल दवरलो मात स्टेप बाय स्टेप एक घडत गेलें आनी आमकां प्रत्येक जाग्याचेर न्हू देव बोडगेश्वरान आपलो अस्तित्व दाखयलो कळ्ळें तुका आनी त्या अस्तित्वाचेर स्लो घडलें आनी आयज इतले सगळे उबे जाले आमचे हे सगळे आमची न्हू हे सगळें कितें केलां तें देव बोडगेश्वरान केलां हे आमी एकट्याचे अशें हें ना तितूर देवान आमकां एनर्जी दिला ही देवान शक्ती दिला ही आनी अजुनूय तेज्याच कडेन मागता आमी
तो घडोवन हाडटलो कशें तरी आनी इतले सगळे अजून मेरेन हांगा मेरेन हाडला म्हटल्यार तो आयज हे घडोवन दितलो जायंट व्हील अशें म्हाका दिसता. तुजी मेहनत तुज्या तोंडाचेर दिसता, तुजी नाराजगी तुज्या तोंडाचेर दिसता. ही मेसेज तेंच्या मेरेन ऑलरेडी जेन्ना पावतली तेन्ना कमिटीक कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार कितें सांगूंक सोदता तांकां एकूच रिक्वेस्ट करता हांव, आमी ह्या गजालीक लागून खूब मेहनत घेतलेली आसा आनी आमची मेहनत ही उदकान वचपाक दिवं नाका. खूब जाणां हितूर इनवॉल्व आनी त्याच बरोबर जर तुमकां नाका आमी केल्लेले जाल्यार तुमच्या अगेन्स्ट वचोन काय करपाक ना. आमी सगळे डिमॉलिश करता आनी घेवन वयता पॅकअप. कितें कितें सेटअप मारलो तें? ह्या वर्सा ह्या सायडीन आमचो टोरा आसा, फुडलो ब्रेक डान्स हाडलेलो आसा, मागीर हे आमचे जायंट व्हील हाडलेले आसा, फुडले रॉकिंग बोट आसा, मागीर तेज्या उपरांत सलांबो आसा, मागीर फुडें टावर हाडला. हो टावर एक्चुअली केन्ना येवंक ना कळ्ळें न्हू, 100 फुटाचो तो टावरूय हाडला न्यू रायड. ते सोडून फुडें आमच्या कडेन रेंजर आसा, रेंजर हाडलेले आसा आनी सगळ्यान बरी म्हटल्यार आमची सुनामी आसा हांगा, मेड इन चायना. ती तुका मुद्दम दाखयता, तेजी लायटींग पळय सगळें ओवरऑल तुका पयल्या उपरांत कळटलें कळ्ळें न्हू की आमी जे रायड हाडला ते अशें हे हाडूंक ना म्हणून. आनी ह्या वर्सा आमचें घडलें न्हू, फुडल्या वर्सा दुसरें रायड हाडटलो हांव, हेज्याकीन बरें हाडटलो कळ्ळें न्हू, कित्याक आमच्या कडेन बरो टायम आसतलो, हांव बरें मशिनरी हाडूं शकतलो फुडल्या वर्सा. 5 वर्सां खातीर एग्रीमेंट मारलेलो आसा, म्हाज्या कडेन जाता तितलें हांव बरें करपाक ट्राय करतलो. म्हणून हाडलें ते सेटअप एक युनिट टायप हाडलेलें, एक युनिट हाडला आनी हे सगळ्या बरोबर सेफ्टी प्रिकॉशन सुद्दां हांवें घेतलेले आसा. खंयचें एक काम चालू करतना अशें ना, एक्सटिंग्विशर सुद्दां दवरलेले आसा कळ्ळें न्हू. जे प्रोटोकॉल म्हाका फायर डिपार्टमेंटान दिल्लेले न्हू की तूं हे फॉलो कर म्हणून, ते सगळे हांवें क्रायटेरिया तेंचे फॉलो करून सगळे बांदलेले आसा. अशें ना की कोण ना ऑथॉरिटी आनी परमिशन आमकां मेळोंक ना आनी इल्लिगली आमी सेटअप करता अशेंय कांय ना. परमिशन जशी मेळ्ळी फायराची तेन्ना आमकां जेन्ना सांगलें की बाबा तुमी काम स्टॉप करा, काम स्टॉप म्हणजे स्टॉप केल्लें. अगेन्स्ट लॉ वचोन काय करूंक ना. हांगा जायंट व्हिलाचें काम ह्या 2 दिसाक जाल्लेलें आसा, जशी आमकां हातीन फायराची परमिशन पडला. फक्त उरल्या पळय ती देवस्थानाची कमिटीची एनओसी, देवस्थानाची कमिटीची एक उरलेली आसा कळ्ळें. देवस्थानाची मेळ्ळ्या उपरांत आमकां एनओसी म्युन्सिपाल्टीची मेळटली. हेल्थाची थंय रेडी आसा, म्युन्सिपाल्टीची सबमीट कर आनी हेल्थाची घेवन. म्युन्सिपाल्टीचो सपोर्ट कसो? म्युन्सिपाल्टीचो सपोर्ट म्हटल्यार ते कितें म्हणटात, हांगाच्यान तूं देवस्थानाची घेवन यो आनी आमच्या कडल्यान घेवन वच म्हणून. म्युन्सिपाल्टी एक्चुअली ओके आहा दिवपाक, फक्त देवस्थानाची जाय आमकां. येस.